मायमोगाचो येवकार हांव भक्तीपै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. सांताक्रूज मानशेवयले उदक पावले रस्त्यार. 4 खांब्या कुशीक आशिल्ल्या रस्त्याचेर उंचायेची भरती. आनीक 3 दीस सुमार परिस्थिती उरतली तशाच तशी. नावेली ते चिंचणी मेरेनच्या NH66 रस्त्यार भटक्या गोरवांक लागून लोकांक साबार समस्या निर्माण. भटक्या गोरवांचो बेगोबेग करचो बंदोबस्त, लोकांची मागणी धरता नेट. केपेकारांक शेवटाक नवे पुलीस स्टेशन मेळटले. केपेच्या आमदारान दिला आश्वासन. आता खरेच ह्या कामाची पूर्तता जातली काय ना हे मात सांगतलो येता तो वेळच. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. सांताक्रूज मानशेवेलें उदक पुराय रस्त्यार पावलां. 4 खांब्या कुशीक आशिल्ल्या रस्त्यांचेर उंचायेची भरती पावल्या. तशेंच विद्युत जंक्शन बॉक्स उक्तो आसून तारवां उगडटात. आनीक 3 दीस सुमार उदक तशेंच उरतलें खंय. पळयात विलियम रॉड्रिग्साचो रिपोर्ट. जोरगोतीक लागून उदक चडलां हें आनी हय रस्त्याचेर पासून येतलें आनी 1-3 दीस येतलें उदक मागीर पोते नॉर्मल जातलें. हय ओके आमी आहा हिंगा आतां मानशेर सांताक्रूज 4 खांब्यांनी म्हणटा थिंगा तुमी पयला आसतलें की हिंगासर उदक सारकें वयर चडलेलें आहा. कित्याक जोरगोत खंय आयज आनी कारण आजून इतले वयर उदक येवप म्हणजे सारकें रस्त्याचेर देखून फ्लड जाल्लें आहा. रस्तो देखून पळयात सारकें हें आतां 3-4-5 स्टेप वयर येयलां उदक. ही बोट आहा पळय बोट तुमी पळयता पळय सारकी वयर येयल्ली आहा. आनी अशें वाडलें जाल्यार म्हाका दिसता हे रस्तो देखून फ्लड जातले. हे सायडीन तुमी पळयता ते मानोस 4 खांबे हे पळय ही मानोस आहा तरी उदक देंवता वयल्यान येवन आजून देरां बोन आहा वो कितें ती पूण वयल्यानच्यान हें उदक वयता. रस्त्याचेर ऑलमोस्ट पावला उदक. हे पळय तुमी पळयता सगळें उदक रस्तो देखून भरलेलो आहा. इतले जोरगोतीक आमी केन्नाच इतले वर्सां जालीं की हिंगा उदक इतले वयर येयल्लें केन्ना आयकोंक ना. पूण पळयात हे सायडींतली व्यू जे हिंगा आमचे जायते भाव गरोवपाक आसता उबे आयज तेज्या वयल्यातल्यान उदक वयता. हे पळय हो एक ब्रीज कसो धाकटो आसलो प्लॅटफॉर्म. ऑलरेडी हिंगासर जरगोत जावन उदक वयर चडलेलें आहा. सारकेंच वयर चडलेलें आहा. तुमी पळयता तुमकां दाखयलें आमी. ते भाशेन एक रिस्क आहा एक हायली रिस्क आहा ती पळय हे वायर पॅनल इलेक्ट्रीक पॅनल हिंगा उदक येत जाल्यार शॉर्ट सर्कीट इलेक्ट्रिक जावंक शकता. तुमी पळयता हे केबल्स पळय भायर सरल्या सगळे जे सप्लाय जे दिल्या ती हे पॅन्डलाक दिल्ले आहा. पूण खबर ना हे कोणे हे भायर सोडल्या ते इतले रिस्क आहा. आयकात अमित पालेकार जेन्ना सुवातेर पावलो त्या वेळार ताणी मिडिया मुखार कितें मांडलें तें. पळय म्हाका दिसता फाटलीं कितलींशींच वर्सां जालीं आमी आयज हांव जो जाग्यार उबो आहा ती कालापुरा मानस म्हणटा 4 खांब्यांनी ते फुडें काम चल्लां तें. आनी ही मानस जी आसा ही पोर्चुगीज टायमा वयल्यान आसा. हो रोडूय पोर्चुगीज टायमा वयलो. आज आमी तुमकां दाखोवपाक आयल्या की ज्या तरेन हो रोड आसा हो रोड सिंक जाला हो बसला आनी जे पायपलायनूय आहा ताच्या पोंचे सगळे जे कॉन्क्रीट आसा ते गेला आनी इट कॅन फॉल एनी टायम. सो हांगा जो वयर रोड सिंक जाता ते ताका डांबर घालून ते पॅचअप करता. पूण दीस इज अ सिरियस इशू. हांगा केन्नाय कसलोय व्हडलो इन्सिडंट जावपाक शकता. हो पडपाक शकता मानशे वयलो जो ब्रीज आहा तो आनी इट कॅन लीड टू अनदर ट्रॅजेडी. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. पावसांत नुस्तेमाऱ्यांक आडमेळीक तोंड दिवचें पडटा. वेळसांवच्या नुस्तेमाऱ्यांक आपल्यो होडयो दवरपाक सुवात नाशिल्ल्यान हुस्को निर्माण जाला. पावसान भरतेक लागून उदक वयर आयिल्ल्यान होडयांक धोको आसा.
सरकारान हाजेर दखल घेवन आमकां पार्किंग सुवात करपाचें वेळसावकारांनी मागलां. फिशिंग विलेज म्हणून वळखूंक जाता, कित्याक की हांगा जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहे गोंयभर वळखले जातात. आणि ह्याच गांवांत गेल्या वर्सा आमी पळयल्ले की हांगा जी जुवारी इंडस्ट्री आहा हेचे खंय तरी पायपां ह्या दर्यान सोडलेली आनी ह्या गांवच्या लोकांनी जेन्ना आवाज केलो तेन्ना ती काडल्या उपरांत हांगा नुस्तीं मारताली ती खंय तरी बंद जालें हें दिसून येवपाक लागलें आसा. पूण आयज आमी जो विशय घेवन येयल्ले आसा ते की हांगा जे फिशरमॅन आहात त्यांचे जायते विशय आहात, तेंचे जे कॅनोज आहात हे खंय तरी पावसा दिसांनी हे व्हांवन वयपाचे चान्सीस आसता, डॅमेज जावपाक चान्सीस आसता, कित्याक की हे जे दर्याचे उदीक आहा हे वयर येता आणि हे कॅनोज डॅमेज जावपाक लागता आणि त्याच्याच खातीर ते सायडीच्या भाटकाराच्या जागेन दवरतात. पण केन्ना पर्यंत दवरतले हो मोठो प्रश्न आहा. आणि तेंच्यांनी मागला की खंय तरी फिशिंग डिपार्टमेंट गव्हर्नमेंट हांकां सपोर्ट करता. हांगा लायट्स ना, जेन्ना काळोखान हेंची लेडीज जे आहात ही खंय तरी नुस्तें हांगा काडपाक येतात ते तांकां रॅम्प ना, हांगा नेट बेंडिंग शेड ना, हांगा गाडयो हाडपाक जेंचे जे सामान व्हरपाक जो फीश व्हरपाक नेट व्हरपाक रस्तो ना. आणि तशेंच जे हा बीच ज्या जाग्यार आमी उबे आहा हो बीच खंय तरी सॉयल इरोजन जाता, हांगा सगळी रेंव व्हांवन वयता आणि जायते फावटी हांगा जेन्ना टुरिजम प्लेस आहा ती केन्ना पडलेली, तशी झाडां हांगा जायती पडलेली. आणि त्याच्या खातीर खंय तरी गव्हर्नमेंटान आणि जे फिशरी डिपार्टमेंट आहा तेंच्यांनी खंय तरी हांगा लक्ष दिवपाची अशी मागणी केल्ली आसा. या पावसान आमकां इतली हिंगा प्रॉब्लेम जाता. आमकडे पयलीं सद्या पार्किंग प्लेस ना. पार्किंग आतां उदक वयर मारलें जाल्यार आमकां प्रायवेट भाटां दवरप पडटा आनी फाल्यां त्या भाकऱ्यांनी आमकां बंद केले जाल्यार आमूय दोतोरले. फर्स्ट प्रॉब्लेम सारके भाकार बरपणान आमकां दवरून दिता सद्या तरी, फाल्यां तेणें आपणा गेले एक दुरीक बांदले फेन्सिंग घायले कितें केलें आमकां चान्स ना वयच्यानूच. देर आर ऑप्शन्स वीच गव्हर्नमेंट कॅन गिव अस. गव्हर्नमेंट कॅन एक्वायर द लँड आणि आमकां एक पार्किंग प्लेस दिवपा जाता ट्रेडिशनल फिशरमॅना जे वेलसांवकारा. दुसरें मोठे लायट आमकां हिंगा जेन्ना नुस्तें आमी रातीको येताय तेन्ना जायत जाणांचे बायलो येताय हिंगा, जायत जाण लेडीज येताय. सो देर इज नो प्रॉपर लायट, देर इज नो प्रॉपर रोड. पार्किंग जेन्ना आमची येते आमचे नेट जे हे कोत्ताय ते आमी शिवताय ते जे आमचे धाकटे हुंपे आहाय त्यो फाल्यां मोड वयतल्यो. वॉट वील बी द सोल्युशन? वॉट गव्हर्नमेंट कॅन प्रोवायड अस? वॉट वी कॅन get the best out of the government? This is the all questions we have to put on the this thing government. आमकां रिप्रेझेंटेशन दिवपाक जाय आमचे जे एसोसिएशन आहा तेजे नांवाचेर. आनी हांव सगळे आमगे गांवचे लोकांक मागता ह्या टायमाचेर सगळ्यांनी एक जावपाचें. लेट्स कीप द पॉलिटिक्स असायड, लेट्स बी युनायटेड आनी हे आमी करून सगळे जाण एकल्याक गेले फॅमिलीक आमी टेक केअर करपाचें. ड्युरिंग मान्सून टायम इन द मंथ ऑफ जून जुलय ऑगस्ट हिंगा न्हू सॉयल इरोजन जाता आनी प्रॉब्लेम जाता कितें आमगेले कॅनो हेज न्हू ते आमकां वयर पार्क करूंक पडटाय आनी ते सकयल लोक जालो जायतो आमकां कास्तीक पडटा. सो कितें जाता गव्हर्नमेंटान आमकां कितें एक हें दिवची, एक सुविधा दिवची, एक आमकां जुगार दिवचो म्हणजे आमचे कॅनो बरे भाशेन एक सुवात जी आमी पार्क करूंक शकता. ते नाल्यार कितें जाता उदक तर वयर मारलें हाय टायटा न्हू रातीको न्हीद पासून पडना बाबा आमची व्हड कितें जालें. जायते फाटी असली सिट्युएशन जाता न्हू की उदक वयर येता मरे आनी आमचे कॅनो डॅमेज जाताय. सो वी हॅव टू स्पेंड फ्रॉम आवर ओन पॉकेट एंड गेट आवर कॅनो रिपेअर्ड. ट्रॉलर्स न्हू त्या गाठांनी एलईडी लायट फिशिंग कोताय, लायट घालून फिशिंग कोताय आनी कितें नुस्तें न्हू चोडा येना. सो नुस्तें थिंगा भायले भायर काबार जाता. आतां म्हाका एक सांग जाल्यार आमी कॅनो घेवन उतली भायर कांय वचनाय, आमी न्हू 2 to 3 किलोमिटर्स वयताय आनी आमी कितें उदकां बी रावनाय. ट्रॉलर्स न्हू एलईडी लायट घालताय फिशिंग कोताय आनी स्कॅसिटी ऑफ फीश जाता, नुस्तें तर येना. म्हाका सांग सर्वायवल चान्सीस कितले आहाय? हांव जेन्ना एज अ विलेजर हांव चोयता आमी येताय हिंगा सांजे भोंवपाक आनी कितें करपाक. जेन्ना तेंचे व्हडी तेंचे जे वस्तू जे नुस्त्या मारपाच्यो तांकां हिंगा एक प्लेस ना. ते आतां पळयला तुमी न्हू सगळे वयर हाडून उडयलो आहाय. आतां हे कशें दवरपाचें हे एज अ टुरिजमान हेजेर एक कितें तरी एक मॅप करपा जाय. कितें तांकां कसले फॅसिलिटी करपा जाय बाबा हे पावसान ते खूंय तरी दवरपाचे. कित्याक दीज आर ऑल प्रायवेट प्रॉपर्टीज ह्यो ज्यो वयर आहाय हिंगा गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीज ना. बट देर इज अनदर हेल्प जावपाक शकता. थिंगा पोंय आहा, थिंगा पोंयकोडे ते उलयताय ते भाशेन थिंगा कितें गव्हर्मेंटान तांकां कितें फॅसिलिटी दिवपाक जाता. आतां हें काम तेणी मुखार व्हरपा जाय, आमच्या MLAकूय दाखोवपा जाय आनी मुखार तेजेर कितें तरी इश्यू सेटल करपा जाय. कित्याक इट इज अ व्हेरी डेंजर. कित्याक हे तरी फाल्यां तरी एका हाय टायड जाली तेंचे हे सगळे ओडोन वचपाक शकता. म्हाका उड आसा एज अ सिनियर सिटीजन म्हाका उड आसा हिंगा हाय टायड एक पार्टी जाल्ली आनी तेन्ना हो हिंगाचो लोक न्हू
थिंगा रेबेत गेल्लो रेबेत दोंगरा वचोन रावताले. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. पेडणेचो मावसावाडो येरादारी करप्यांक बरोच धोक्याचो थारला. मुखेल रस्त्याक जोडपी रस्त्यार सायनबोर्ड ना, हारसोय ना. हाका लागून व्हड अपघात जावपाक शकतात. संबंदीत खात्यान हाचेर कांयच दखल घेवंक नाशिल्ल्यान वाठारांत हुस्को निर्माण जाला. गोंयांत अपघातांचो सिलसिला केन्ना सोंपतलो अशें दिसना. ते भायर सरकाराची पुराय आडनदर जाल्ल्याचें स्पश्ट जाला. खात्यांच्या हलगर्जीपणाक लागून निश्पापी बळी गेल्यात. मोपा विमानतळार जोडपी हो रस्तो आशिल्ल्यान दिसपट्टे हांगा येरादारी खूब प्रमाणात जाता. आता मी कितकीशीच वर्सां वर्सां बघतोय मी त्या मावसाट्यात पयलीं तो ल्हान रोड आसलो पण आता तो रूंद जाल्या कारण एअरपोर्टाक लागून माजऱ्या बी हेवटेन मोरजेची गाडी तुयातले बी अशे गाडी हेवटेन येतात पासाचे बी इतके फास्ट येतात ना ते एक्सिडेंट जाता. प्रत्येक कोणाचे हात मोडतात पाय मोडतात असे खूबशे. आणि कालच्या हालींच 2-4 दिसां पयलीं पोलिसेचे गाडी एक जाल्लो आहा. वयरसून डायरेक्ट गेलो वयल्यान हेवटेसून म्हापसासून ते सायडीन पोलिसाचे आले तांकां एक्सिडेंट जाता. तांकां शेवटी ह्या बारवाल्याक तांकां वाहन सोडा मारूची पडली अशी पडली. म्हणून तेंच्यांनी एक स्पीड ब्रेकर मावसवाड्याच्या त्या रोडाक घालपाचो नाल्यार एक हातसो तरी घालपाचो मिरर घालपाचो. इतकी मी PWD मिनिस्टराक किंवा PWD ए कडेन इतकी रिक्वेस्ट करतात की ताबडतोब हेंच्यांनी ही याच्या कारवाई करपाचो. ह्या पानवीन आता ही पानवीन रस्तो जाला आणि आता एअरपोर्ट जाला आणि एअरपोर्टाक लागून आता हेंच्यानी असं त्या वाटेन ह्या लायन दाखयल्या. त्या सगळे पेडण्याचे ज्यो गाडयो मोरचे मांजऱ्याचे ज्यो गाडी येतात ते ह्या रोडान येतात ते झुपकून येतात आणि ह्या वाटेसून जी गाडी येता ते नेमको रस्तो ह्या जाता एक्सिडंट जाता. मग आमकां हातून सोडा घेवन धांव वावर. आमचो डिमांड आसा एक तर निदान ह्या म्युन्सिपाल्टीन एक हारसो तरी बसोवपाचो सद्याच्या मनाक आणि नंतर हे मातसं कातरून कट करून मातरून करून घेवपाचो. हो एका पर्याय आसा हेच्या फुडें आनी पर्याय काय ना. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. केपेंचे पोलीस स्टेशन भूत बंगलो जावन रावला. लोकांक सुमार 4 ते 5 किलोमीटर चलत वचचें पडटा खंय. देखून तांचे बरेच हाल जातात. मजगतीं डिसेंबर मेरेन केपेकारांक नवें पोलीस स्टेशन मेळटलें अशें आश्वासन केपेच्या आमदारान दिलां. आतां खरेंच ह्या कामाची पुर्तताय जातली काय ना हें मात वेळच सांगतलो. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात ते केपेचो जो पुलीस स्टेशनाचो जो भूत बंगलो आसा ह्या भूत बंगल्यार आसात आणि हो भूत बंगलो गेले 3 वर्सां जाली हो असोच आसा. आज ह्या भूत बंगलो म्हळ्यार हो केपेचो पुलीस स्टेशन आसा आणि ह्या केपेच्या भूत बंगल्याच्या पुलीस स्टेशना खातीर लोकांक खूब त्रास जाले कडेन आसात. लोकांक थंय साकून जवळ 4 ते 5 किलोमीटर चलत वचपाक पडटा. ह्या भाड्या गाडी करूंक पडटा जें आतां पुलीस स्टेशन आसा तें. हे पुलीस स्टेशन जें आसा हे नवी करया म्हूण जेन्ना मोडलें त्या टायमार एक कॉन्ट्रॅक्ट घेतलो कॉन्ट्रॅक्टरान. पूण सांगपाचें वायट दिसता की कॉन्ट्रॅक्ट घेवन सुद्दां तेजें काम जालें ना. आज तेका आनी 5.5 कोटी जाय पडटात आनीक ह्या 5.5 कोट्या खातीर हें जें पुलीस स्टेशन आसा हें बंद पडले कडेन आसा हेजें काम. आज जेन्ना हेजी खबर जेन्ना आमी MLA जो आसा केपेचो एल्टन डिकोसा हेका विचारलें त्या टायमार तेणी सांगलें की पयर आमी सगळीं CMा मेळपाक गेल्लीं आनी CMान सांगले कडेन आसा की ह्या वर्साक आपूण इनॉग्रेशन ह्या भूत बंगल्याचें करता म्हणून. आतां पळोवया केन्ना म्हणल्यार काम चालू करतले आनी तो भूत बंगलो केन्ना काय मनशा हितून येतलो पळोवचें पडटलें. कित्याक MLA सांगता की CMान उतर दिला. आतां पळोवया डबल इंजीन सरकार केन्ना डबल इंजिना भशेन काम फास्ट करता हें आतां येणारो काळच जाण आसतलो. विदीन नेक्स्ट एंड ऑफ दीस इयर कंप्लीट जातली म्हणून आनी तुका आजी सांगता एक 15 दीस पयलीं आमी एक 40 लोक जे पंच सरपंच मेंबर्स आनी कावन्सिलर्स ऑफ केपें कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मेळपाक गेले. आमगेले प्रस्न घेवन तेन्ना पुलीस स्टेशनान मुद्दो येयल्लो आनी चीफ मिनिस्टर हॅज प्रॉमिस्ड अस दॅट बाय एंड ऑफ दीस इयर पुलीस स्टेशन इनॉग्रेट जातलें. आनी हें जर एडिशनल पयशांचो टेंडर पडा 5.5 कोट्यांचो सेम कॉन्ट्रॅक्टर जे पयलीं स्ट्रक्चर बांदला तेच भुरग्या पडा तेच फॉर्मा पडा आनी येस फ्रॉम दॅट इज गोइंग टू स्टार्ट अ वर्क अँड फिनीश इट बाय नेक्स्ट 4 to 5 months. सो बिफोर डिसेंबर केपेकारांक म्हाका दिसता हें न्यू पुलीस स्टेशन मेळपाक जाय आनी मेळटलें. खूब लोकांक त्रास जाता भरपूर त्रास जाता. म्हाकाय दिसता एक पुलिसान जाल्यार आनी एक बस कोण वचूंक पडटा
थिंगा ट्रान्सपोर्टेशना प्रॉब्लम जाता. सो लोकांचे पुलीस स्टेशन म्हणटा ह्यो सुविधा हॉस्पिटल पुलीस स्टेशन म्हणटा हे सारके भोगले आसपा जाय म्हणजे एक्सेसेबल आसपा जाय. दॅट पुलीस स्टेशन टेम्पररी इज नॉट एक्सेसेबल. सो आय विल से दॅट इट इज कंप्लिटेड बाय बिफोर द एंड ऑफ दिस इयर. कित्या खातीर उरलें बी ना कितें जालां पयलीं जे कोण एस्टिमेट केलो इट वॉज अ फॉल्टी एस्टिमेट बट आय केम टू नो तितून जायत्यो वस्तू एडिशनल घालूं नये जे इलेक्ट्रिकल फायर फायटींग प्लंबिंगाचे वस्तू आनी कितें कॉस्ट वाडलो म्हूण. सो डिपार्टमेंटा इंजिनियर केश कोन्न एस्टिमेट करता ते म्हाका खबर ना तेजें हांव उलयना. बट आतां जेन्ना हांवें टेक ओवर केलें आय कॉल्ड द इंजिनियर एवरी वन एंड टोल्ड देम टू गिव अ थरो एस्टिमेट आनी बेस्ड ऑन दॅट दे हॅव डन एस्टिमेट टेंडर हॅज बीन फ्लोट केल्लो तो त्या भुरग्याक पडला आनी तोच भुरगो तोच कॉन्ट्रॅक्टर वॉट एवर फर्म ही इज गोइंग टू डू द वर्क. आय स्पोक टू हिम ऑल्सो एंड वील स्टार्ट द वर्क. म्हणजे ह्या वर्साक 100% इनॉग्रेशन जातलें. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. भटक्या गोरवांक आलाशिरो मेळपाचो विशय जाग्यार पडना. रस्तो अपघातांत साबार गोरवांचे बळी वतात पूण परिस्थिती जैसे थे आशिल्ल्याचें दिश्टी पडटा. नावेली ते चिंचिणी मेरेनच्या NH66 रस्त्यार भटक्या गोरवांक लागून लोकांक साबार समस्या निर्माण जायत आसात. ही गोरवां रस्त्यार बसून रावतात. ह्या भटक्या गोरवांचो बेगोबेग बंदोबस्त करचो अशी मागणी सध्या नेट धरता. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात ते नॅशनल हायवे 17 जी आतां 66 जाला ह्या 66चेर आसात. आनी आमचे फाटल्यान तुमी पळयतात की गोरवां कसो रस्तो ब्लॉक करून मदीं बसून आसा ती. ह्या गोरवां खातीर कितलेशे लोकांले जीव गेले कडेन आसात. फाटल्या दिसांनी गरमी जेन्ना आसता त्या टायमार ही गोरू रस्त्यार येनात आनी आतां जेन्ना पावस पडटा त्या टायमार ही तेजी रस्त्याची गरमी घेवपाक जाय म्हणून ही ह्या रस्त्यार येवन बसतात. हांगा कितलेशे पयलीं एक्सिडेंट जाल्ले कडेन आसा. आज ह्या जाग्यार सुद्दां कितलेशे एक्सिडेंट जावन लोक मेले आसात, लोक डिसेबल जाल्ले कडेन आसात. पूण हांगा ऑथॉरिटी जी आसा ही कोण कांयच पळयना. न पंचायत पळयना ना म्युन्सिपाल्टी पळयना. ह्या गोरवांचो बंदोबस्त करप कोणें? फाल्यां कोणी मोडतरेक हांगा हेंचो बंदोबस्त करतले. हेचे खातीर मागतात की बेगीच्या बेगीन ह्या गोरवांचो बंदोबस्त करचे म्हणून. आनीक सांगपा म्हळ्यार ह्या गोरवांक सद्याक रावपा ठिकाण म्हणटा तेन्ना ती खंयी रावतात आनी अशें करून मागीर रस्त्यार येवन बसतात आनी लोकांले जीव घेतात. हांगा खरें एक ऑथॉरिटी आसपाक जाय आनी त्या ऑथॉरिटीन ही गोरवांचो बंदोबस्त करपाक जाय. आतां पंचायतीक PWD ह्या सरकार हांकां फंड्स म्हणटा दिना. रोडार येता म्हणटरेक तो फंड्स जो आसा हो PWD दिवपाक जाय आसता. पण ही दिता काय ना म्हणटा तें खबर ना. म्हणूनच लोक हांगा मागतात बेगीच्या बेगीन ह्या गोरवांचो बंदोबस्त करतो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी मुझैफ शेख. गोंयांत बिरेस्तारच्या हवामानाचे खाशेलेपण म्हळ्यार पावस उणो जातलो. येता त्या दिसांत पावस चालूच उरतलो. हवामान विभागान अदमास उक्तायला. हवामान खात्यान पुराय राज्यात व्हड प्रमाणात मध्यम पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या आणि कांय कडेन उटंगराचो पावसय पडूं येता. शुक्रारा अशेच तरेचे हवामान आसतले. IMDन 31 ते 25 डिग्री सेल्सियस तापमानाचो अदमास उक्तायला. येल्लो अलर्ट 2 जुलै मेरेन वाडयला. मॉन्सून वावर वाडपाची शक्यताय. शुक्रारा मध्यम पावसाचो अदमास, कांय कडेन उटंगराचो पावस. शुक्रारचे तापमान 31 ते 25 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट. मेळ्या परत पळोवपाक गोवा 365 मोगसो.